फ्रेंड्स कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सजमतां तुमचो बरी आहाय म्हूण आमी बी बरी आहाय। आयज न्हू आमी करुया न्हू मोमोज। चल मोमोज करपा न्हू हांवें मैदा घेयला आनी हांवें मैदा तो बरो घडयला, कित्याक मैदा घेता तो घडोवया कित्याक तितून कचरो आसता। सो हांवें तो एक चाळणी घालून घडयला आनी आतां हांव तितून घातलें मीठ घातां तितून येदेशें मीठ घातां आनी मीठ घालन पयलीं हांव मिक्स करता अशें करून आनी हांव येदेशें घातलें तेल येदेशें घातलें येदेशें तेल घातां आनी तेल घालून न्हू मिक्स करून न्हू उदक घालून न्हू सारको तो हांव मिक्स करतां। उदक घालपाचें उदक घालपाचें आनी मिक्स करपाचें उदक घालपाचें मिक्स केलें म्हणटकीर सारको आमी चपाट्यांक कितें हें करनाय ते भाशेन डो करपा सारको डो केलो म्हणटो तुमकां मागीर दाखयता सारकें पीठ आहा तें आनी हें ड्राय हें करता तें म्हाका हेल्प कर थंय तें मोडटा आतां। आनी आतां हें चोय गेलां चिकन, सो चिकन हांव थोडेंशें मीठ लायतां चिकनाक आनी 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घातां आनी हांव न्हू हें मिक्स करतां। तुमच्यान जाता जाल्यार न्हू बोनलस घेवपा जाता चिकन, हांवें विथ बोन्स घेयला। आतां हांव कितें करतलें जाणा ताका एक बॉयल दितलें आनी मागीर तें मांस न्हू हांव सेपरेट करतलें आनी तुमकां जाय जाल्यार न्हू विदावट बोन्स घेवपा जाता आनी तें मागीर मिक्सरान मारून हें करपा जाता, बारीक खिमा टायप करपाचो आनी मागीर तितून मिक्स करपाचें। तितून हांवें कढाई दवरलेली, सो हांवें कढायान न्हू तें आतां मॅरिनेट केलो हें चिकन घायलां आनी तितून उदक बी कांय घायना, स्लो गॅसीचेर हांव हें धाकून दवरतलें अशेंच ओके। मागीर तें उदक हें सुकोलें म्हणटकच हांव मागीर तें काडटो आनी मागीर तेंची मांसां हांवें आतां पीठ म्हूण रेडी केलें, तें बरी मसाज केलें तेका पिठाक। आतां तें मातशें आतां सायडीन दवरतलें एक 15 मिनट्स मातशें सायडीन दवरतां। चड चिकन आमगे उदक सुटलें तें मातशें न्हू आनी उदक सुटलें म्हणटकच न्हू स्लो गॅसीचेर दवरतलें आनी मागीर हांव तें मातशें तेगे उदक ड्राय जालें म्हणटकच सारकें मागीर हांव हें बंद करतलें आनी मागीर हांव तुमकां न्हू दाखयतां कितें करपा जाय तें फिलींग। सो हेंचो म्हगेलें चिकन जालें, आतां हांव तें न्हू हांवें गॅस बंद केल्या, आतां हांव तें काडटां आनी हांव तें सेपरेट करतां ओके। आनी मागीर सो आतां न्हू हांवें न्हू हें न्हू मातशें गरम आहा, सो फॉक घेता आनी अशें करून हांव तें अशें करून पिसोडटा सगळें अशें करून बारीक बारीक ओके। अशें करून काडटा पिसून कायल पोतून घेयल्या आनी हांव तितून न्हू येदेशें तेल घातलें, येदेशें घातां तेल येदेशें तेल घातां। हांवें घेयले न्हू 2 कांदे, 2 कांदे घेयले, 2 कांदे घातां आमगे नॉर्मल कांदे आं, 2 कांदे घेयले आनी हांवें घेयला स्प्रींग ऑनियन, 1 स्प्रींग ऑनियन घेयला, 1 स्प्रींग ऑनियना बंडल्यात न्हू तें घेयला, तितून बारीक बारीक आहलोलें ओके तो 1 घेयला आनी हांव न्हू तितून न्हू वेजिटेबल घातलें, तुमगे जाय ते भाशेन वेजिटेबल घालें ओके। हांव तितून घातलें कॅप्सिकम घातलें, कॅप्सिकम आनी ग्रेट केलोलो हो ग्रेट केलोलो कॅरट घातलें। तुमच्यान जाता जाल्यार बारीक कुडकेय करपा जाता, हांवें ग्रेट केला सो ग्रेट केलो कॅरट घातलें आनी हें मातशें न्हू हांव भाजून घेतलें। मागीर हांव तुमकां दाखयतां तितून कितें कितें घालपाचें। हें पयलीं हांव मातशें भाजून घेतां, मातशें सॉफ्ट करतां आनी मागीर तुमकां दाखयतां। सांगात कितें थोडीशी करें ना तीख जाय
हे हांव अर्दोसो घाता, आख्खी घालपाना, फूल घायना, आख्खी अर्दो घाता. मीठ घाता हितून, मीठा मातसो हें आसा कित्याक मीठ चिकनाक आसत न्हू, येदेशें मीठ घायना. आनी हांव तितून घातां आतां 1 कुलेर जिंजर गार्लीक पेस्ट घातलें. तुमच्यान जाता जाल्यार गार्लीक कातून घालपा जाता बेश्टें जिंजर, आनी हें करपा जाता, हितून घालपा जाता. म्हळ्यार हांवें पेस्ट घायला हितून. ओके, हांव येदेशें घातलें सोया सॉस घालपाचें येदेशें. ओके, आनी घातलें पेपर, येदोसो पेपर घाता. आनी घाता येदेशें केचप. हांवें हें मिक्स करता. मिक्स करून न्हू हितून हांव तें थोडो तें चिकन हें केलो न्हू, सो हांव तें आतां हितून चिकन घाता. हांवें तें चिकन न्हू कितें केलें जाणा तूं, मिक्सरान न्हू मातशें ग्रायंड केलां अशें करून. तुमच्यान जाल्यार चॉपराचेर करपा जाता, हांवें हितून मिक्सरान घालून केलां, अशें करून मातशें मारलां मिक्सरान. ओके, तें सगळें मिक्स कर. मिक्स करपाचें जालें. चिकन फिलींग मोमोजा जालें रेडी. आतां तेजे वयल्यान घाता येदीशी कोथमीर, आनी हांव न्हू हें मातशें न्हिवपा बंद करून दवरता आतां गॅस. ओके, तेदो म्हळ्यार आमी न्हू हें करया, मोमोजा पीठ मोडलो न्हू तें चोवपाया कितें जालें तें, आनी आमी तेजी बारीक बारीक मोमोज करपाक घेया. सो हें जालें मगे रेडी. आतां हांवें सेपरेट दवरता. ओके, धाकून बरें जालें तें सॉफ्ट जालां. आतां हांव तेजे न्हू धाकले गुडी कोत्तोलें, पिठा गुडीक कोता, आनी गुडीकान अशें करून लाट्टा हांव, मागीर तुमकां दाखयता. सो आतां एक घेता आनी हेजे हांव न्हू एक लाटयता, अशें करून चपाट करता. चपाट करता आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें चपाट केलें म्हणटकच. लाटून जाली न्हू एक चपाट जाली न्हू. सो एक घेतो हांव न्हू अशें करून प्लास्टीक ना जाल्यार स्टिलीन न्ही, पेल न्ही जाल्यार कितें आहा जाल्यार तुमकां न्हू मारें, नाजाल्यार कटर आहा जाल्यार चोय कटर येताय न्हू, अशें करून मारपाचें, अशें करून मारपाचें सारकें अशें करून. ही सायज केदी सायज जाय ती तुमी करपाचें. ओके, सो म्हाका जाय धाकटीशी, सो तेका हांव धाकटीशी करता. ते व्हडले म्हाका लायक जायनाय, ते व्हडले कोताय ते, तेका लागून हांव हें धाकली सायज घेता आनी हांव हें मारता. ओके, आख्खें न्हू अशें करून मारपाचें, आख्खें कट करपाचें अशें करून. मागीर हितून तें हें भरपाचें. कट कर. सो मागीर न्हू हें न्हू सारकें सुसेगाद न्हू अशें करून उबार हें न्हू, आनी न्हू हें फिलींग चिकना फिलींग आहा तें हितून घालपाचें. आतां मोमोज न्हू जायत भाशेन करूं जाताय. एक मोदक टायप करपा जाता. सो मोदक टायप करता जाल्यार अशें करून सायडीन उदक लाय मातशा, उदक घालपाचें. आनी मोदक टायप कोताय न्हू, मोदक टायप जाय जाल्यार मोदक टायप फोल्ड करपाचो. सो हो जालो एक आमगेलो मोमोज मोदक टायप. अशें मोदक टायप फोल्ड करपा जाता. आनी एक आहा तो सेकेंड दाखयता. सेकेंड जाय जाल्यार सेकेंड तुवें लायट कितें न्हू सा पातळ लाटपाचें सारकें, आनी सा पातळ लाटना न्हू जाल्यार तें न्हू मागीर दाट खावपा न्हू बरें लागनाय. सो हें न्हू मागीर फिलींग न्हू अशें करून घाल तूं येदेशें. उदक लाय सायड वेज. आनी न्हू आमी नेवरी कितून फोल्ड कोताय
ते भाशेन अशें करून फोल्ड कर अशें करून एक आनी मागीर इंचो ही नाही दोनी आहाय ती पोंच दवर आनी अशें करून कर. सो हो एक शेप जालो मोदकाचो हेजो सॉरी मोमोजाचो मोदक म्हणून मोदक येयलो तोंडां. सो मोमोजा हो एक शेप जालो. ओके आनी न्हू आनी एक आहा शेप जायत शेप आहाय ते हो न्हू आनी एक शेप दाखयता तुमकां. आनी न्हू फिलींग घे फिलींग बरें अशें करून फोन येयला जाला हें उदक लावपाचें आनी सारकें आमी नेवरी कितें करून टर्न कोताय न्हू ते भाशेन न्हू सारको न्हू नेवऱ्या भाशेन अशें करून टर्न करपाचें एक आनी अशें करून करपाचें. ओके फोल्ड करपाचें. हो एक भाशेन जालो आनी एक भाशेन दाखयता तुमकां करपाक. आनी एक भाशेन दाखयता हितून घालपाचें चल हितून घालपाचें उदक लावपाचें अशें करून उदक लायें. आतां न्हू हे मोमोज न्हू सो रेडी आमगे आतां हें ट्राय कोतोलें तेदो म्हणल्यार हांव तुमकां न्हू चटणी दाखयता करपा मोमोजाची. सो चटणी कितें करून कोताय ती सो एक सायडीन न्हू अशें करून उबारें आनी अशें करून हो एक शेप मोमोजाचो. ओके अशें करून आतां हें न्हू तुमकां सॉल्व केलें म्हणटी न्हू मागीर दाखयता गरम जावपाक. सो तेका आतां सगळ्यांक तेल लायता जाता हितून जाता आनी तेजें आनी एक घालता अशें करून तेल लावपाचें. तेल लायें आं नाजाल्यार स्टीक जाताय. अशें करून तेल लायें तेल लावपाचें मागीर तेजें तें दवरपाचें. चोय तेमी केल्याय तें चोय बायेन आनी तेमी केल्याय आमगेलें. पूण आतां कितें करून जावं दिवं हें खावपा मेळ्ळ्यार पुरो हें लास्ट. आतां न्हू हांव हें तुमकां सॉल्व जालें म्हणटकच न्हू मागीर दाखयता सगळें काडलें म्हणटकच. आतां हांव तुमकां न्हू चटणी करून दाखयता. कितें सांगिल्लें हे बेश्टी हां शेपडां तिके ते आनी चोय 2 टोमाट घेयले. सो ती हांव टोमाट न्हू तेंकां टोमाटां मातशें काट लायता आनी हांव ती टोमाट न्हू अशें करून काट कोता आनी हांव ती टोमाटां बॉयल करपाक घालता. ओके यो बॉयल कर हेचो आतां हें बॉयल करपाक घायलां. हेचो हें गॅसीचेर दवरलें टोमाटां आनी 2 टोमाटां आनी एक 5 मिरसांगे बारीक आहाय ते. सो ते तें धांकपाचें आनी दवरपाचें. सो तें मागीर टोमाट बॉयल जालें म्हणटी हांव मागीर तुमकां दाखयता मागीर कितें करपाचें. टोमाट ती बॉयल जाली आतां ती न्हू काडून न्हू मिक्सरान घायलें आनी निवळ म्हणटकच न्हू हेची पेस्ट करपाचो. सो टोमाटां न्हू वयल्यान काती येताय ते न्ही काडपाचें. ओके आतां मागीर ती हांव न्हू तुमकां पेस्ट केलें म्हणून दाखयता. टोमाटा चटणी करून दाखयता. सो हांवें कडाई दवरलेली कडाई हांवें तेल घायलां. तेल मुगे जालें गरम. आतां तितून लसूण घालता. लसूण घालपाचें भरपूर लसूण घालें आनी ती बरी भाजून घे लसूण. अशें करून लसूण बरी भाजून घे आं सारकी. तेंचोय बाय भाड मुगेलें तेंचोय बाय भाड मुगे अडोसा मोमोज कोता चोय काय बरें कोता तेंचोय चोय तेणें केल्याय ते सगळे मोमोज चोय तेणें कोता तेंचोय काय बरें कोता तेंचोय. आमगे शेफ आहा तो कोण गो लिएंड्रा फेर्नांडीस आमगे शेफ मोमोज करपाचो. आनी हापा शेफ कोण गो एल्सा फेर्नांडीस. आनी एक आहा हापा शेफ व्हडलो
कच्चे आमगे जाली ब्राऊन. आता हितून घालते टमाटा आणि मसाला तो घालते ना चांगली पेस्ट घालते. मिक्स करपाचें. बरो वास आणि न्हू हितून 2 कुलेरां हेचो सोया सॉस घालपाचो. येदो असो घाल्या अशें करून घालपाचें आनी मिक्स करपाचें. आनी हितून घालतलें पेपर. इल्लेशें पेपर घाल. एक हाफशें टेबल स्पून पेपर घालूं. आनी घालें टोमॅटो केचप घालपाचें. 2 टेबल स्पूनचे टोमॅटो केचप घालपाचें आनी मिक्स करपाचें. आतां आमगेले मोमोज रेडी जाले ते काटा. ते वयर एक जाता ते रेडी. आनी एक आहा सेकेंड आहा सगळी गरम आहा. तेका लागून हांवें सांगलो आनी एक सायज धाकली करया म्हूण. मागीर व्हडली जाताय मागीर म्हाका लायक जाय. मागीर इल्लीशी घालपाची साखर. इल्लीशी घालपाची आनी इल्लेशें घालपाचें मीठ. सो टेस्ट प्रमाण तुमी न्हू मीठ घालया. इल्लेशें मीठ. आनी आतां मातशें चटणी मातशें हें करपाची. मागीर चटणी जाली रेडी. आनी न्हू इल्लीशी न्हू विनेगर घालपाची हितून. सो वायट विनेगर जाल्यार तुमकां वायट विनेगर घालें. म्हाका वायट विनेगर ना काबार जाली. सो हांव ती बेस्ट नॉर्मल आहा ती घालता विनेगर. इल्ली विनेगर घायली. सो फ्रेंड्स आजचो आमगेले जाले मोमोज रेडी. आनी आतां आमचे हातोले आनी चटणी जाली रेडी. चटणी जाली रेडी आनी हांव तुमकां दाखयता कितू सॉफ्ट जालें तें चोय. सारकें पिसताय सारकें चोय. आनी हितू खावपाक बरो लागताय न्हू. सा टेस्टी लागताय सामकें. सो चटणी बुडोवपाचें आनी एन्जॉय. काय बोला तेजें. आनी फ्रेंड्स आमगे समज तुमचें चॅनल समज लायक जाता जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें. तेका म्हळ्यार आमी मोमोज खाताय. हे तुमी हें खावपा घ्या.